फाटले 2-3 महिने जेन्ना आमी आख्खे गोंयभर पळयताले की एक कसली तरी एक घाई आशिल्ली जी कामां चलताली गोंयभर ती कशे भाशेन जाता तितले बेगीन सोंपोवन जे रस्ते आसा ते दुरुस्त करून पावसा पयलीं तयार जावपा सारके इतली घाई आमकां दिसून येताली। त्याच टायमार आमी मडगांव एक वेगळोच तरेचो प्रयोग दिसून आयला जे हॉटमिक्स जाल्ले ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर जेन्ना गोंय आयिल्लो विकसीत भारत आनी विकसीत गोंय इंडिया एनर्जी वीक ह्या काळान फेब्रुवारी म्हयन्यात तेन्ना हे सगळे मडगांवच्या रस्त्यांक हॉटमिक्स घातिल्ले आनी बरे सामके सुटसुटीत करून दवरले आनी 8 दीस सुद्दां सोंपना आनी हे रोड फोडूंक लागले। सो वेगळे तरेचो प्रयोग आमी आतां पळयतात मडगांवभर जंय हॉटमिक्स केल्ले रोड हे आतां फोडपा लागिल्ले आहा आनी अशे भाशेन दिसता की आमचे जे मडगांवचे जे डिपार्टमेंट आसा ते खंय तरी पावसाक पॉट होल्स कशे भाशेन तयार करचे हाजो हो प्रयोग चालू आसा अशें कांय दिसता आमकां। कित्याक हे सगळे जे मडगांवचे रोड आसात मेन सिटींतलो रोड जो फ्लायओव्हरार वयता मागीर फ्लायओव्हर टू नावेली मागीर कोंकण रेल्वे स्टेशन ESI हॉस्पिटल हो जो मार्ग आसा हे हालींच हॉटमिक्स जाल्ले आनी जेन्ना ESI हॉस्पिटलाचो रोड जो फर्स्ट टायम 8 दिसां भितर 8 दीस सुद्दां सोंपना हॉटमिक्स घालून आनी तेन्ना सिवरेज लायन घालपाक फोडपा लागिल्ले त्या टायमार आमी त्या कॉन्ट्रॅक्टराक वचून थंय बुके दिल्लो कित्याक रिकॉर्ड कायम केलो म्हणटानी 8 दिसां भितर रोड फोडपा सारके आनी हे आतां आमी पळयतात आतां गोविंद पै मडगांव गोविंद पै जावं बॉम्बे काफे जावं एप्रोच रोड ओवर फ्लायओव्हराचो जावं नावेली सायडीन कृष्णा स्वीट मार्ट्स हो रोड ESI हॉस्पिटल जो रोड आसा रायट अप टू रावंड फोंड हो एंटायर फोडून दवरलो आसा आनी आतां जेन्ना पावस हार्डली 3-4 दीस उरल्या पावस सेट जावपाक सो आमकां कळून येतलें की कशे भाशेन हे रोड्स जे हॉटमिक्स केल्ले हालींच कोट्यांनी पयशे मोडून ते आतां पॉट होल्सान भरून उरतले हे आमकां दिसून येतलें आनी हो जो पयशांचो गैरवापर हो वेस्ट जो चाललो आसा हे कोणा खातीर कित्याक आमच्या डिपार्टमेंटा मदीं हें आसा सुपरविजन आसना तुमकां खबर आशिल्लें की हे रोड फोडपा आसा जाल्यार हॉटमिक्स घालपाची गरज नाशिल्ली इतले पयशे मोडून आनी हॉटमिक्साचे जी कामां जी आमी पळयता आमी नोटीस करता तेन्ना 2 कोटाचो टेंडर आसता 1 कोट घालता आनी दुसरो कोट इधर घालीत ना नाल्यार दुसरो कोट घालचे पयलीं आनी एक तिसरोच टेंडर तयार जाता आनी हे भाशेन कोट्यांनी कोटी खंय कोणाच्या बोल्सान वयता आनी कशे भाशेन करप्शन चलता हे आमकां दिसून येता। आमकां सदांच आमी हे हायलायट करीत आसा की खंय तरी हेजेर बंदी आसपा जाय पूण हाजो उलटोच फायदो घेता डिपार्टमेंट आनी जे आमचे पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्स आसा ते कित्याक जेन्ना लोक बॉब मारपाक लागता की रोड्स सारके ना म्हण इमिजिएटली तयारी लागता आनी एक फ्रेश टेंडर करपाक आनी हे सायकल चालूच आसा केन्ना आमकां 12 म्हयने एक कंटिन्युअस 12 मंथ्स मडगांव रोड आमकां सामके बरे भाशेन दिसून येना आनी वर्सान वर्स परतून हॉटमिक्स घालून आज रोड वयर जाल्या आनी फुटपाथ सकयल जाल्या सो हे केन्ना बंद जातलें हे इतलें करप्शन कोण रिस्पॉन्सिबल हाजेर कित्याक कोऑर्डिनेशन जायना हो व्हडलो प्रश्न जावन आसा। आमी डिमांड करता की हे जे सगळे मेस जे मडगांव आतां चल्ले आसा हाजेर ही बंदी जावपा जाय आनी खंय तरी एक मडगांवकारांनी जागी जावपा जाय आनी पळोवन घेवपाक की असले भाशेन जेन्ना काम चलता मडगांव आनी कसलोच फायदो नासतना जाल्यार हेच जे पयशे कितलेशे दुसरे इन्फ्रास्ट्रक्चराक यूज करपाक मेळटा आशिल्ले हाजोय बी मडगांवकारांनी लक्ष घालचें आनी जागी जावचें असले जे कारस्थान आहा ते बंद करपाक।